भूतान देशांत आयोजित जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय पावण्यावेल्या गोल शॉ बॉल सर्तीत भारताचे प्रतिनिधित्व करपा खातीर गोंयांच्या 2 तरणाट्यांची निवड झाल्या. आंतरराष्ट्रीय मळार भारताचे आणि गोयाचे नाव उंच करपा खातीर हे 2 खेळगडी या सर्तीत वांटो घेतले. साठी आणि दोघी जाणांनी ट्रेनिंग घेतल्या, कोचिंग घेतला आणि ते आता वचपाक भायर सरल्या भूतानाक. हांव ह्या असोसिएशनाक तांकां परबी दिता की तांणी एक नवें असोसिएशन फॉर्मार केलां, एफिलिएट केलां फेडरेशना कडेन आनी तातूंतल्यान तांकां इमिजिएटली पयलो चान्स मेळ्ळा मागीर तो भूतानाक वचून खेळ दाखोवपाक. हांव तांकां म्हज्यो शुभेच्छा दिता, तांकां बरें आवडटा, यश आवडटा आनी असोसिएशना कडेनूय मागता की तांणी आनी मातशें मुखार फुडाकार घेवन आनी चड भुरग्यांक इनवॉल्व करून घेवचे आनी तातूंतल्यान मागीर आनी तांकां बरे प्लेयर मेळपाक शकतले. ल्हान आसतनाच जर प्रयत्न केलो जाल्यार आनी मोठ्या प्रमाणाचेर भुरगे एट्रॅक्ट जावपाक शकतले. ते सांगतात तांकां म्हज्यो शुभेच्छा दिता. प्रोग्रामूय दवरतले भितर भुरग्यांचे सगळी काळजी घेतली वयतली आनी ग्रासरूट लेवल प्रोग्राम, यूथ डेव्हलपमेंट प्रोग्राम हेजेर चड फोकस आसतलो. ब्लॉक कमिटी आसतली आमची, जे सगळे वटेन काम करतले आनी येणाऱ्या काळान हे गोल शॉर्ट बॉल इतले शायन जातले, नॉट ओन्ली इन गोवा, थ्रू आवट इंडिया, थ्रू आवट इंटरनॅशनल लेवलाक सुद्दां आमचे भुरगे शायन जातले. हांव इतलेंच ह्या व्यासपीठाचेर मागता. आनी आयज हो प्रोग्राम ऑर्गनायज करता आसतना आमी एक फेलिसिटेशन प्रोग्रामूय दवरला तांकां. सो फेलिसिटेशन करता आसतना सगळ्यांत पयलीं हांव स्मयान शेट्टीचें फेलिसिटेशन घडोवन हाडटा. हांव मागता दिगंबर सराक की तांकां मेमेटोज आनी बुशेन तांचें स्वागत करता. मागता सगळ्यां कडेन ताळयो घेवन. तशेंच आमचो दुसरो खेळगडो दिनेश संजय साठे. आतां उपकार आठयता आसतना हांव सगळ्यांचे उपकार आठयता आसतना सगळ्यांक पयलीं हांव दिगंबर सराक शॉर्ट टायमान, इतले शॉर्ट टायमान तुमी उपस्थित रावले म्हणून हांव तुमचे खूब अशें हें करता. उपस्थित रावले आमकां व्हेरी शॉर्ट टायम. तशेंच आमचे प्रेस मिडिया व्हेरी शॉर्ट टायम तुमी ह्या फंक्शनाक उपस्थित रावले आनी तुमी ह्या भुरग्यांक येवन मोलादीक असो तुमचें मार्गदर्शन केलें. देव बरें करूं.